नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेंत आमच्या सगळ्या आयकुप्यांक माई मोगाचो येवकार. भयणीनो, आमचे मदीं आसा आमचे सारकीच आनीक एक भयण सुचिता प्रभू मळकर्णेकार. तशें पळोवपाक गेल्यार सामाजीक क्षेत्रांत तांकां कोण वळखना अशें ना. तेच वांगडा एक बायल उद्योजिका म्हणून आयज त्यो यशस्विनी म्हणून हे वळेरेंत आमी तांकां मुद्दम आपयल्या. नमस्कार सुचिताबाय. नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडियोन तुमकां येवकार. आतां तुमच्या समाज सेवेचेर उजवाड घालचे पयलीं म्हाका एक सांगात, उद्योजिका म्हूण तुमी नांव करचे पयलीं हांवें आयकल्लें तुमी जॉबाक आशिल्ल्यो, नोकरी करताल्यो. हय. मागीर कशें तुमी डिसिजन घेतलें की तुमी आतां नोकरी सोडप आनी उद्योजिकाच म्हणून नांव करप? उद्योजिका हें मागीर म्हजें. हां, म्हणजे सुरवात म्हजी कशी जाली, हांव सर्वसामान्य घरांतलें नॉर्मल अशी चली. 5 भावंडां आमी. 5 भावंडां आनी बापूय म्हजो नोकरी करपी. म्हणजे अशें उद्योजिका बी अशें घराणें बी न्ही म्हजें. बरोबर. बापूय म्हजो पोर्ट ट्रस्टान काम करतालो. सगळें बरे भशेन चलतालें, सगळें बरें आशिल्लें. शिक्षण म्हजें 10वी पर्यंत बरें जालें. 11वी जाली. 12वी वेळार म्हज्या बापायक एक पोटाचें दुयेंस जालें. म्हणटकीर कितें करप तेंच कळना आनी बरी नोकरी म्हज्या बापायली पोर्ट ट्रस्टान. म्हणटकीर अशें दिसलें की थंयची जर तो बरो ना आनी खंय तरी नोकरी करपाक जाय जाल्यार शिक्षण सोडून नोकरेचे खातीर त्या काळान म्हणजे 79, 80, 81 त्या काळान टायपिंग शॉर्ट हँड केलें जाल्यार खंय तरी म्हणजे बरे भशेन नोकरी मेळपाची अशी. म्हणून हांवें टायपिंग शॉर्ट हँड हो कोर्स सुरू केलो आनी 12वी शिक्षण जालें म्हजें. आनी शिकना फुडें गरजय आशिल्ली आनी हांव ट्राय करत रावलें. म्हणजे एक हें की खंय खंय एप्लिकेशन दीत रावलें. त्या प्रमाणे म्हाका थंय लागींच म्हज्या पॉप्युलर हायस्कुलान LDC म्हणून म्हणजे एक नोकरी मेळ्ळी क्लार्क म्हणून. आनी अशें नोकरी म्हजी चलत रावली बरी. कितें लागीं नोकरी आनी गरज आशिल्ली. भावणां म्हजी शिकली. व्हडलो भाव खूब हुशार, तोय शिकलो, IIT जालो. म्हणजे एक सॅक्रिफायस कशें हांवें केलें त्या वेळार आनी शिकलें. नोकरी केली. नोकरी म्हजी 18 वर्सां पर्यंत वयाच्या 18 म्हणजे नोकरी 83 लागली म्हाका. आनी 2000 पर्यंत हांवें नोकरी केली. नोकरी करता आसतना लग्नय जालें, भुरगींय जालीं. म्हणजे व्यवसाय हो विचार केन्ना येतना आयलो ना. लागींच शाळा, लागींच रावप. आनी कशें आसता, सगळें बरें चलना की आमी आनी तिसरी वाट अशी सोदूंक वचना न्ही. खबरय बी ना, सगळें चलना बरोबर. पण 2000 साल जावचे पयलीं मदींच कितें जालें, भुरगीं म्हजें ल्हान आसतना म्हजो एक सोयरो बरो ना जालो. खास सामको मावशेलो घोव बरो नालो म्हूण ताचे खातीर हांव मुंबय गेलें ताका पळोवपाक. आनी वता आसतना म्हजे भोंवतणी नोकरेक स्टाफ आशिल्लो बरोबरची, जावं शेजारी भयणी, सगळ्यांनी म्हणलें, अगो तूं मुंबय वताच न्ही, आमकां एक थोडे ड्रेस घेवन यो, बरे कपडे घेवन यो आमकां. आनी तेन्ना तितले मेळ्ळे नाशिल्ले बरें. गेले तेन्ना एक 15-16 पीस घेवन हांव आयलें आनी सगळ्यांक ते आवडले म्हजे. इतले आवडले की सगळ्यांनी घेतले, विकते घेतले, पयशे दिले, पण प्रॉफिट बी ना. बिझनेस हो विचार ना, पैशाचे आयले. पण ताणी म्हाका सांगलें की सगळ्यांनी की तूं कितें हाडना मुंबयच्यान बरे पीस, तुजी चॉयस बरो आसा. म्हणटकीर हांव मुद्दाम मुंबय गेलें आनीक एक 100 पीस घेवन आयलें. पण ते रोकडेच खपले, तेय बी रोकडेच खपले फास्ट. मागीर दिसलें म्हाका की एक व्यवसाय असो करपाक शकता. प्रॉफीट मेळूंक जाय. व्यवसाय म्हणजे अर्थ कितें, तूं कितें पळय 100-200 रुपयाची वस्त हाडटा आनी 150 विकतकीर तुका 50 रुपयाचे कितें मेळटात, ताका प्रॉफीट म्हणटा आमी. ते मेळूंक जाय जाल्यार तूं फुडें वचपाक शकता. बरोबर. समाधान म्हणून एक मेळटा आपणे कितें तरी केल्ल्याचें. जोड. बरोबर. ही जोड म्हाका मेळ्ळी 100 पिसांचेर. आनी हांव मागीर जें पावल घालें जें फुडलें तें सारकेंच 27,000 म्हणजे 95-96 सालांत व्हडले ते पयशे, खूब व्हडले. इन्व्हेस्टमेंट केली, जी रिस्क म्हणटात पळय ताका, भिनासतना फुडें वचपाची, ती 27,000 हांवें घाले भितर. आनी घालून जालें ना, अशेंच गेलें आनी घेतलें आनी आयलें अशें ना. अशें तकली विचार करून हांवें मुंबय व्हडलीं व्हडलीं मार्केटां, क्रॉफर्ड मार्केट जावं तें सुपर मार्केट सांताक्रूजचें, जनता मार्केट दादरचें, अशी मार्केटां हांवें सोदलीं आनी हाडला माल. अशे 2-3 मार्केट. आमकां सांगात, तुमी एकट्योच वताल्यो काय कोणाक वांगडा बीन आसताले तुमच्या? तो सुरवात न्ही, सुरवात एकटें वचनाशिल्लें. सुरवात म्हजी भुरगीं ल्हान आशिल्लीं, आवय लागींच रावताली, तांच्या म्हऱ्यान दवरून म्हजो घोव बरोबर येतालो. म्हणजे तुमकां म्हणपाक जाय की जेन्ना तुमचो खरो बिझनेसाचो वावर सुरू जालो तेन्ना घरच्यांचो सांगात तुमकां आशिल्लो. खूब अजून पर्यंत सुरवात न्ही. बायल फुडें सरतना तिका सदांच घरचो आदार जाय, एकटेन फुडें वचून कोता येना.
माल हाडूंक एकटेक मागीर मागीर गेले ती मागीरची मागीरची गोष्ट. गोष्ट. पण सुरवात जी करतना जावं खंय भायर हय. सरतना घरांतलो आदार आसत जाल्यारच मनीस फुडें पावता. हय. सुचिताबाई, आतां पळया 27 वर्सां फाटलो इतिहास तुमी सांगता, पण आज तुमी एक उंच अशी भरारी घेतल्या, खूब उंच उडल्या तुमी, कारण सगळी कडेन तुमचें नांव पावलां. तुमी एक्झिबिशनां ऑर्गनायज करता आनी हातूंतल्यान आपल्या पुरतें अशें न्ही, बाकीच्या बायलांकय कितें तरी मेळचें ह्या हितून तुमचो वावर आसा. ताचेर मातसो उजवाड घालात. ना, तातूंत ताजे मदीं कितें जालें की नोकरी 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 सोडली तुमी? नोकरी आशिल्ली. हय, आं, नोकरी हां, आशिल्ली ती 2000 पर्यंत. हां. 2000 पर्यंत नोकरी आसा आनी इल्लेशें चलता म्हजो बिझनेस. फक्त ट्रेडींग, हाडप आनी विकप. तातूंत तें करता आसतना कितें जालें, 2000 भुरगीं सांबाळप, नोकरी करप आनी बिझनेस करप, बिझनेस 3 सांबाळप. गोश्टी करता आसतना कसरत. हय. बायलेची तर सदांच कसरत. तिका सदांच पयलीं आपलें घर घर गरजेचें. दिश्टी पडटा. बरोबर. घरांतलें जेवण सगळें जालें, भुरग्याचें सगळें जालें, ताचे नंतरच ती नोकरेक वता सुद्दां समाधानान वता, बरोबर. मन शांत दवरून वता. हय. बरें, थंय वता आसतना धंदोय आसा, घरा कडेन आयले जाल्यार इल्लेशे लोक घरा येतात पळोवपाक. 3 गोश्टी सांबाळूंक शकना, कशीच शकना. तिनांतलो एक कितें तरी सोडप. हां. तर नोकरी तेन्ना 2000 सालान हां. आमचे चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकरान एक स्कीम काडली. 10 वर्सां आनी ताचे वयर जाल्ल्यान जर कोणाक वॉलंटरी रिटायरमेंट घेवपाक जाय जाल्यार घेवंक शकतात. हां. त्या स्किमीच्या अंडर हांव 2000 सालान वयाचे 36वें वर्स म्हणजे हांवें वॉलंटरी रिटायरमेंट स्किमीचे खातीर एप्लाय केलें आनी म्हाका मेळ्ळी बी. बरें व्हडलें पावल उखल्लें तुमी, सुचिताबाई. सगळ्यांनी पिशार काडलें सगळ्यांनी. कितें करता गो तूं, हें अशें बरोबर न्ही, नोकरी मेळपाक खूब त्रास जातात अशें म्हणलें म्हाका. ताजे नंतर सुद्दां जेन्ना एका बायलेन म्हाका स्टाफान म्हजें विचारलें, अगो तूं अशें नोकरी सोडली कशी आनी तुका कशें जातलें तुजें? हांवें पळय, मागीर हांव प्रदर्शन लावपाक लागलें. हांवें पळय, एक प्रदर्शन केल्यार म्हाका 2 म्हयन्याचो सुद्दां पगार मेळूंक शकता, कॅपेसिटी आसत जाल्यार म्हजी. जाल्यार तुमी अशें म्हणूं शकना, रिस्क घेवपाक जाय न्ही आमी गोंयकार लोकांनी. आमी गोंयकार बायलो न्ही, सदांच भितात आनी लोक कितें म्हणटात, क्रिटिसायज करता अशें म्हणटात, पण तशें नासता. तूं धडाडीन फुडें वचपाक जाय. म्हणटे 2000 सालान हांवें नोकरी सोडली आनी जे कितें म्हाका पयशे मेळ्ळे पळय न्ही, ते पयशे हांवें इन्व्हेस्टमेंट केले. भांगरान न्ही, फ्रीज, टीव्ही असलें घेवन न्ही, तर कपड्यां भितर. बिझनेसान म्हणुया. बिझनेसान भितर इन्व्हेस्टमेंट केलें. जी रिस्क म्हणटात पळय तुमी ती सारकी. त्या वेळार इन्व्हेस्टमेंट करपाची तुजी तयारी आसपाक जाय, पयशे घालपाची. पयशे घालचे पयशे येना, पयशे भितर घालूंक जाय. आनी अशें घाले आनी म्हजो हांवें बिझनेस बरे भशेन. आनी तुमी म्हणलें न्ही पयशे येना म्हणून, त्या पयशे येवपा फाटल्यान तुमची जिद्द आनी हार्डवर्क आसा, तें सदांच आमी एप्रिशिएट करपाक जाय, ताची तुस्त करपाक जाय. सुचिताबाईक सांगात, आजकाल मागीर तुमी खुबशें नांव केलें एक्झिबिशनां भरोवन. ना, एक्झिबिशनाचे पयलीं कितें जालें, नोकरी सोडटकीर जे ट्रेडींग सुरू जालें न्ही म्हजें, ते ट्रेडींग करता आसतना कितें करप, हांवें हाडप आनी विकप. बरें समाधान जायनाशिल्लें म्हाका, कित्याक त्यो पॅन्टी हाडप रेडीमेड, ती टॉपां हाडप रेडीमेड आनी विकप. आमी कितें करतात अशें जावपाक लागलें. तेन्नाच हांवें कितें केलें, फायदो जावपाक जाय आनी म्हणून कपडो घेतलो आनी शिवपाक घालो 2 बायलां कडेन. तांकां सांगलें धव्योच पॅन्टी शिवा, क्रीम पॅन्टी शिवा आनी दिया म्हाका टॉपां शिवा. ते सगळे शिवून दितकीर उरपा लागले कपडे. कपडे उरता तेन्ना कितें जावप, म्हाका अशें दूख जावप, ते कपडे उडोवप कित्याक वेस्ट करूंक. बरोबर. कितें तरी उपयोग जावपाक जाय न्ही. हय तर. तेन्ना म्हाका खंय तरी म्हजी तकली अशी चलपाक लागली की म्हजी आजी मावशी कपडे शिवताली म्हजे ल्हान आसतना. आनी आजी कितें करताली म्हजी, ते उरिल्ले कपडे सगळे एकठांय करताली आनी ताजी फिरकी फुलां, येसां, पोपट, माजर अशी डिझायन करप कपयांनी जॉयन करून. आनी ते जॉयन करतकीर ताका मदीं पट्टी घालप, फाटल्यान मदीं आपल्यान वापरिल्ल्यो त्यो वायलां घालप, नववारी वायलां नाल्यार म्हजो आजो धोतर न्हेसतालो ते धोतर घालप आनी पोनाक कोरी लिफात धुवन बिवन बरी घालप आनी हातान गोजरी शिवप. ती शिवतकीर ताका एक मायेची ऊब म्हणटात, ती प्रेम आसता तातूंत वापरिल्लें आनी उरिल्ल्या कपड्या पासून उपयोग. ते कित्याक करचें न्ही म्हणून हांवें माणे करपाक ते उरिल्ल्या कपड्याची सुरवात केलें. माणे म्हणजे कितें, लोकांगेर एक भुरगें जालें घरान की गोजरी मांडो जायच आसता, गोजरी मांडो जायच आसता. तो मांडो म्हज्या कपड्या बरोबर विकपा दवरले. ते खपपा लागले बरे भशेन, माणे कांय निकन विकपा लागले. माणे विकता विकता एका बायल म्हणपाक लागले, गो म्हजो पुण्याक मावशे भाव रावता, लांब आसा बरो, ताचे खातीर तूं एक व्हडलें कपयाळें करून दिवपाक शकता म्हाका. आतां डिमांड आनी सप्लाय म्हणटा पळय तसो हांवें तिका 2 बायलो दवरिल्ल्या करपाक. फ्रेंड आहा म्हजी, ती करपाक लागली बरी एक्सपर्ट. तांकां पयशे मेळपाक लागले. म्हणजे म्हाका 2500 तेन्ना पेन्शन आशिल्लें. ते 2500 म्हजें पेन्शन हांवें 2 जाणां बायलांक, म्हजें पेन्शन न्ही, त्या कामाची तिका
2,500 5,000 2 बायलांक मेळपा लागले. म्हणजे म्हाका पेन्शन मेळटा तशी 2 बायलांक जोड मेळटा. जोड मेळटा, बरोबर. 2 बायलो जोडपा लागल्यो त्या काळात. तुमचो हो विचार आमकां आवडलो खऱ्यांनीच. कारण बायलांनी बायलांक सपोर्ट केलंय ना, उर्बा दिली ना जाल्यार कोण दितलो. बरोबर. ते म्हजे कोलचे चालू जाले आनी शिंवप चालू जालें. ट्रेडिंगा बरोबर मॅन्युफॅक्चरींग जालें म्हणून जायना, ताका खप आसूंक जाय. सामकें गरजेचें. बेश्टेच करून करून घरांत दवरपी सगळ्यो बायलो आसा आज आमच्या गोंयांत आशिल्ल्यो पयलीं त्या काळांत. करतालीं, मावशे भयणीक दिलें, धुवेक दिलें, नातीक दिलें, शेजान्नी दिलें, करून करून सोंपयलें. केल्ल्याची चीज तांकां कितें मेळटा तें म्हाका खबर ना. समाधान मेळटालें, ना म्हणना. पूण त्या वेळार म्हाका जें दिसपाक लागलें की पयशे म्हणटा ते मेळूं जाय म्हणून एक्झिबिशन सुरू केलें. एक्झिबिशनान भाग घेतलो. पयलीं एक मिनीज प्रागांजा हॉल आसा पळय पणजे, AIWC म्हणून आसा, सेंट्रल लायब्ररी आशिल्ली, थंय हांवें मेंबर जालें आनी थंय म्हजें स्वताचें एक्झिबिशन घालपाक लागलें. पयलेच एक्झिबिशनाक म्हाका एक पब्लिसिटी हांवें केली. एडवर्टायज बी करपा जाय, बेश्टें एक्झिबिशन जायना. खंय खंय बॅनरां लायलीं, फोन केले, लँडलायन फोना वयल्यान सगळ्यांक फोन केले, पणजेकारांक, सोयऱ्यांक. हांव मडगांव रावपी, मडगांवच्यान पणजे म्हजे आवयन केले, हांवें केले भयण्यांनी. आनी लोक पेपर, नवीन टायम्स, गोमंतक, तरूण भारत, जे पेपर आसा तातूंत एडवर्टिजमेंट तयार करून घाली, पयशे मोडले हांवें. पूण पयलेच एक्झिबिशन म्हजें 2000 जातकीर 1 लाख भराची टर्नओवर केली आनी सक्सेसफूल कशें जालें. आनी भितर जे पावल घाले, जे पयले पावल जे नोकरी सोडून म्हणटा ते सक्सेसफूल दिसपा लागले मनात. समाधान मेळ्ळें. जोड आनी समाधान दोनूय मेळ्ळे. सुचिताबाई, आमी आयकलां की तुमचे हे पळय धडपड आसा उद्योग मळाचेर, तीच धडपड 4 लोकांक कळची म्हणून तुमी तुमची ही सक्सेस स्टोरी म्हणया आमी, ती सांगपाक तुमकां कॉलेजींनी आमंत्रणां येता, गोंया भायर आमंत्रणां येता. ताचे बद्दल आमकां थोडें सांगात. हय. आज कितें जालें, आतां म्हणजे 2000 जातकीर 2023 पावलें आतां. पण ताजे मदीं हळू करून जे म्हजे खंय खंय एक्झिबिशनां जावप, ताजे नंतर हांव दिल्ली गेलें. हँडीक्राफ्टान म्हाका दिल्ली 3 वेळा धाडलें. आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाची गोवा हँडीक्राफ्टान म्हाका मुंबय धाडलें. स्वदेशी मेला म्हण व्हडलें एक्झिबिशन. मागीर तुजे भीमथडी जत्रा पुण्याक नाबार्डान धाडलें म्हाका. जी अशी एक्झिबिशनां 800 स्टॉल, तातूंत म्हजो स्टॉल कपयाळाचो, फक्त कपयाळी. अशी लायतकीर लोक येताले, इंटरव्यू घेताले, पळयताले आनी खूश जाताले की आमचें जें गोंयचें आर्ट आसा तें अशें खंयच तांणी पळोवना. कारण गुजरातीच्या आर्ट वेगळें, मागीर तुजें कलकत्ताचें आर्ट वेगळें. आमचो एक ठसो आसा आनी पारंपारीक एक कितें म्हणया ताका कला आसा. ती वचूंक जाय न्ही, फुडें करूंक जाय आनी प्रदर्शीत करूंक जाय. ती आपले पुरती दवरूंक जायना. विकलें, लग्नाक व्हंकलेन आयली, घेवन गेली, तेजे घरान उरलें तें. भुरग्याक माणे जाय व्हेले, तांच्या घरांनी उरले. ते तुका एक्झिबिशनांनी जेन्ना तूं लायता, डिस्प्ले करता, ते लोक पळयतात आनी फॉरेनर्स येतात, ट्युरिस्ट येतात, कोण तरी येतात, तांकां ती आवडून व्हरतात. तेन्ना ती कला भायर पावता. अशी जेन्ना एक्झिबिशनां म्हजी सक्सेसफूल जाली, मुंबय हांवें स्वता पयशे दिवन आमी गोंयकार फूड फेस्टिवलान कंटिन्युअस 10 वर्सां, वर्साक एकदां असो म्हजो स्टॉल लायलो. लोक खावपा येताले, जेवणां बरी बरी गोंयची, ताजे बरोबर म्हजे कपयाळी घेवन येताले. एक खूप समाधान जें आसा न्ही भितरल्यान तें मेळटालें की आमची कला मुंबय पर्यंत पावता, मुंबयचे लोक मेळटा. आनी हें जें म्हजो सक्सेस आसा, जावं चुडीदार विकप, नायट्यो विकप, नायट्यो मुद्दाम सोदून बऱ्यांत बऱ्यो हाडप, सवाय हाडप आनी सवाई दिवप, म्हारग दिवप ना, म्हणजे कमीत कमी प्रॉफीट लावप आनी खूब टर्नओवर करप आनी लोकां पर्यंत पावप. अशें पणजे, फोंड्या, म्हापशां, मडगांव, वास्को, इवन सावड्ड्या आनी काणकोण सुद्दां हांवें एक्झिबिशन लायलीं. ती लायतकीर कितें जालें, म्हजे उलोवपाचो जो देवान म्हाका एक जो गूण दिल्लो उलोवपाचो, ताजो हांवें पुरेपूर उपयोग करून, म्हणजे आपल्या कडेन आसता सगळ्या बायलां कडेन, तर तो उपयोग करून हांवें म्हजी वस्तू विकपाचो प्रयत्न केलो, बऱ्यांत बरें दिलें आनी ताजे लागून म्हजें नांवय जालें, खपय जालो. पूण हांव कितें म्हणटा, हें जें म्हजें सक्सेस जालो तो कॉलेजींतले म्हणजे तेन्ना त्यो शिकतालीं भुरगीं म्हजे कॉलेजींतले, म्हजे कस्टमर म्हणून येताले म्हज्या घरा, त्यो प्रोफेसर जालीं, खंय खंय काणकोण जालीं, केपें जालीं, जावं मडगांवच्या कॉलेजींनी जालीं, सगळे कॉलेजींतले. तांकां दिसपाक लागलें अरे आमी एक पयलीं पासून पळयतालीं, 20 वर्सां जालीं, ही अजुनूय बरो वेवसाय करूं शकता आनी हिका कित्याक आमी आपोवन भुरग्यांक सांगचें न्ही म्हणून भुरगीं शिकतात. भुरग्यांक आमचें कितें आसा, कॉलेजींनी बरें शिक्षण दितात, पूण तें फक्त कागदी आसता न्ही,
तांकां शिकोवपाक जावं टॉक दिवपाक जे हाडटात व्हडले व्हडले ते फक्त लेखन म्हणजे हय. प्रॉफीट लॉस तशे प्रकारे शिकयतात. हांव सांगता आसतना तांकां कितें सांगता की सुरवात हांवें कशी केली ती आतां पर्यंत कशें पावलें. एक गोंयकार बायल नोकरी सोडून इतले पर्यंत पावल्या. हय. तुमी शिकतात, नोकरी फाटल्यान लागतात, सगळी नोकरी फाटल्यान लागून उपयोग ना. ना. हय. म्हजो सक्सेस आसा जो कपड्यांनी तुमी दुसरे भशेन दुसरे भशेन करात. बरोबर. करूंक शकता, हय. फुडें हय. वचूं शकता. हय. प्रत्येकाच्या आंगान वेगळे गुण असतात न्ही. हय. करूं शकता न्ही, हय. करा तुमी, करूं शकता हें सांगपा खातीर हांव ते मुद्दम भुरग्याक वता. वता हय. वेळ काडटा. हय. वेळ काडचो पडटा कित्याक म्हाका आतां नात्र आसा 2 हय. म्हणजे म्हऱ्यान नासतात पण लक्ष दिवचें पडटा हय. हय. केन्ना केन्नाय. न. आनी म्हजो वेवसाय सोडूना हय. हांवें. हय. जरी म्हाका आतां 60 वर्सां जायत आयलीं आतां हय. तरी म्हजो वेवसाय सोडलो ना कित्याक ती कला न्ही. बरोबर. आणि तेच वांगडा तुमच्या राजकीय क्षेत्रांत म्हणुया, सामाजीक क्षेत्रांत ते नांव जालां. त्या क्षेत्रा कडेन तुमी कश्यो वळ्यो? तें कितें जालें म्हणजे नोकरी करता आसतना म्हजो लोकां कडेन परिचय ज्या गांवांत जे हांव कोमान रावपी पयलीं कुळार म्हजें आनी थंयच लग्न करून हांव थंयच रावलें. थंयच म्हजें स्कूल पॉप्युलर हायस्कूल आशिल्लें तें आनी वेवसाय म्हजो थंयचो. म्हणजे त्या एरियेन काम करता आसतना म्हाका पॉलिटिकल फिल्ड म्हणजे एक पक्षा तर्फे म्हाका थंय काम केलें हांवें बरें. खूब बरे भशेन काम केलें, काम करत रावलें पूण केन्ना अपेक्षा केली ना की म्हाका तिकीट जाय हांव उबें रावतलें असलो विचार ना. कित्याक आमी जर राजकीय पक्षा कडेन काम करत, राजकीय पक्ष जर बरो जायत हें जायत जाल्यार फुडाराक सगळ्यांक डेव्हलपमेंट मेळटा. हो हेतू दवरून म्हजे बायलो विचारताल्यो अगो तूं कित्याक हें करता, राजकारणान जें पडलां तें आमचो वेवसाय त्रासा पडना. हांव म्हणटालें पळय तुमकां जो कितें मेळटा न्ही आमी डेडिकेट करता म्हूण तुमकां हें सगळें मेळटा. पूण असो एकदां वेळ आयलो की म्हाका म्हजी वर्सां जालीं 55 कडेन पावत आयलें आनी लेडीज असो वॉर्ड जालो आमचो. सगळ्यांक दिसपा लागलें की तुमी एक पॉलिटिक्सान म्हणजे एक फावटी म्युनिसिपल कावन्सिलर जावचें आनी तांणी म्हज्या फोर्सान नांव दिलें. पण थंय बी प्रॉब्लम असो जालो की थंय मातशें नकळो तुमी की अशें कितें जाता गडबड आनी तांणी म्हजें नांव भायर उडयलें आनी दुसऱ्या मनशाक स्थान दिलें त्या वॉर्डान. पूण लोक ओगी रावले ना, सगळें एकठांय जालें आनी म्हाका इंडेपेंडंट म्हणून उबें केलें. इंडेपेंडंट उबी रावलें हांव. म्हणजे अशें कितें राजकीय पक्ष आसतात ते बरे आसतात, स्ट्रॉंग आसतात आनी थंय पयलींची आमची चॅरपर्सन जाल्ली त्या वॉर्डांतली म्हज्या म्हणजे बरें बरें वयर पाविल्लो हें. पण हांवें धडाडीन म्हणटा तशें हांव जेन्ना एकदां उबें रावल्यार पडप ना, हांव म्हजो एक ध्येय आसता अशें नेटान हांवें बरें काम केलें, लोकां पर्यंत गेलें आनी हांव नकळो निवडूनय बी आयलें. तो एक आनंद वेगळो असतो, हांव सांगूं शकना, शब्दान सुद्दां सांगपाक शकना. असो आनंद जे 55 वर्सांचेर म्हाका मेळ्ळो म्हणजे 53-54 एक संदी मेळ्ळी आनी ती संदी हांवें 5 वर्सां खूब म्हणजे खूब जीव तोडून म्हणजे त्या कामगारां बरोबर रस्त्यार उबें रावन तांचे कडल्यान म्हजो वॉर्ड निवळ करून घेवप, तांचें कितें आसा तें धडाडीन वचून चॅरपर्सनाक सांगप. इवन आमच्या मडगांवान एक हें आसा सोनसोड म्हणून आसा, थंय हांव 4 वेळ तरी गेलें. जे कोण वचून आसत वचून थंय सगळें पळयतालें कशें चलता. पण राजकारण हें म्हजें फील्ड न्ही, तें म्हज्या आवडीचें न्ही. समाजकारण म्हणून हांवें खूब काम केलें, खूब. अजुनूय ते कामगार म्हाका अशें पांय पडटा म्हणजे तांकां च्या पाणी दितालें हांव 2 टायम म्हणजे तांचे बरोबर रावतालें. म्हाका समाधान आसा, तें समाधान. हय. आनी सुचिताबाई खुबशे पुरस्कारूय तुमच्या नांवार आसा, खुबश्यो धडाडीच्यो अश्यो उद्योजिका म्हणून आयज तुमचें नांव जाल्लें आसा. तुमची भितरली जी जिद्द आसा न्ही ती आमच्या सगळ्या महिलांक, सगळ्या बायलांक सदांच उर्बा दितली. तुमकां हांव फुडल्या तुमच्या जिणेंतय अशेंच यश, बरी भलायकी, प्रगती सगळें हांव देता. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. धन्यवाद. थँक्यू.